Panay MLA Praveen Alekar distributed free coconut tree climbing machines to traditional coconut climbers in the Panam constituency. The initiative aims to enhance safety and ease work for climbers. पण आम्ही सुरुवातीपासून पळयता आम्ही सुरुवातीपासून सरा वांगडा आसा आयज मेरेन खूब संकटां आमचेर येयली आमच्या पंचायतीनय उलाढाली खूब जाले पण आमी सरांक धरून रावले आमी खंयच फाटी सरोंक ना आनी आमी पळयता आसतना सर आमी एकूच तुमकां सांगता की आमचे तळयेचो विशय आसलो आनी सर आमचे हेका येयल्ले धोंड रावता तेन्ना आमी सरांक सांगले की हे तळी खूब वर्सां जाली आमची उसपोंक ना सरांनी दुसरे दीस आमची तळी उसपोवन दिली 15 ट्रक माती काडली अशी उदरगत करता हांवें जाय ते प्रपोजलां सरां कडेन मांडली सरांनी म्हाका बरो सपोर्ट केल्लो आयज मेरेन आनी सरांक ते दिसा काल हांव येयल्लो तेन्ना सरांक म्हटलें की आमच्या हॉटेलीन माडार चडपी आहा तांकां मशिनां जायी तर सरान म्हटलें तुमी फाल्यां घेवन येया 11 तांकां घेवन इमिडिएट तांकां घेवन येयलो सरान तांकां दिलो आयज कितलींशींच वर्सां तो माडार आमचो जरण फर्नांडीस म्हणून कितलींशीं वर्सां मोरजेन म्हणा खंय सगळ्याक चडटा तो आनी आपलो उदरनिर्वाह करता आयज तेजे भुरगेय मोठे जाल्ले आहात ते चेडूय शिकता तांकां सरान तांकां हेल्प करचो फुडें हेच्या फुडें आनी आपलें नांव वयर करचें आमी सदांच सरा वांगडा रावतले कायम सर इलेक्शनाक कितले येवनी कोणूय येवनी हांव तर सांगता हांव सरा वांगडा आसा आनी सरा वांगडाच रावतलो आणि हांव पयलींच्यान हे पाडेलीचें काम करता आणि त्याच्यात माझे मातशें हे जायनासलें म्हणजे घरात घर चालवपाक मातशी दिक्कत आसली न्हू तरी आसन कशें कशें मशीन घेतलें आनी केल्लेलें आतां मातशी भाईन आमकां हेल्प केली नाही त्याच्यावर हांव भाईचे देव बरें कर म्हणटा. तुम्ही केन्ना पासून पडटाले? 14 वर्सां पाडूंक वयतालो 14 वर्सां गांवानूच वयताले काय सगळ्याक वयताले आमी आणि आता मशीन दिला त्याचो तुमकां फायदो जातलो? फायदो जातलो आमकां ओके बरो जातलो फायदो. ह्या पयलीं तुमकां सरकारान बी दिल्ले काय ना काय योजना? दिवंक नासलें काय ना. काय ना दिवंक फर्स्ट टायम दिला आमकां भाई थँक्यू time भाईन चल ओके आता तुका मशीन दिला कितें फायदो जातलो? कित्याक आमच्या गांवांत पयलीं पाडेली कोण मेळना आमी ट्रेनींग घेतली फोंडे आनी म्हणजे म्हाजो जॉबय आसा चालू तरी मी हो पार्ट टायम म्हणून जॉब करता आनी मी म्हाज्या गांवांतले माड पाडटा. रघुनाथ विठ्ठल नार्वेकर. आयज भाईन तुमकां मशीन दिल्या. आम्ही पहिल्यापासून ट्रेनिंग घेवच्या पयलीं पाडेलपण करूंक सुरवात केली त्याच्यानंतर मी हळूहळू नाल काढूंक सुरवात केली मी ट्रेनिंग घेवंक नासतना मी शिक्षण लक्षात घेऊन ते केले आणि आमकां सरान हे मशीन दिल्या बद्दल धन्यवाद. माडा चट्टांची नमस्कार आयज खरेंच हांगासर धन्यवाद दिता सरांक कारण जे इतल्या वर्सान ज्या लोक म्हणटा डेव्हलप ना किंवा आनी खंयची काळजी ना तर सर खरेंच लोकांची जी काळजी जी घेता आयज तुमी पळयले आसतल्यात लोकांची जे माडार आसा लोकपाडान आसा लोकांचे कितें आनी तेंची फॅमिली आयज खूब प्रॉब्लम जाल्लो सुद्दां आहा आयज पर्यंत पण आयज खरें तेंचें संरक्षण म्हणजे मशिनां तांकां दिल्लेली आसा सरान ती खरी गरजेची आसात. कोणें म्हणटा सदांच म्हणटा काळजी ना पण ह्यो आयज खरीच काळजी करपाची गरज आसली सरान आनी लोकांक तांकां आयज ती खरी मशिनां दिल्लेली आसा सरान ताका लागून हांव सराचो तसोच आनी तेंच्यांनी सुद्दां आपली काळजी घेवन सो माडार चडान तसोच हांव तांकां इतलो धन्यवाद म्हणटा आनी आयच्या जो सरान दिल्या बद्दल सराकय धन्यवाद म्हणून हांव सोंपयता. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज जे आयज आमचे पेडणेचे जे आयज पाडेली सगळ्या आमच्या आख्या पेडणेचे आमच्या पंचायतीचे तशेंच म्युन्सिपालिटीचे आयज पाडेली हांगासर सगळे हजर जाल्ले आसा जे आयज म्हाका विचार येयलो कितें पाडेलींक खंय तरी तांकां खंय तरी सपोर्ट दिवपाक लागून आयज तांकां आयज हे माडार चडपाक लागून आयज तांकां आयज मिशीन हे अवेलेबल करून हांवें दिल्ले आहा आनी जे आयज पाडेली आमचे आहा तांकां सगल्यांक आमच्या गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट मेळटा. थोडे जाण म्हाका दिसता हितून रजिस्टरूय ना तेंच्यांनी रजिस्टर जावन घेवपाची गरज आसा. जेन्ना आयज पाडेली माडार चडटा तेन्ना एक व्हडली रिक्स आसता तेज्या फॅमिलीक लागून ताका लागून म्हाजो विचार येयलो कितें तांकां हे मिशीन तांकां अवेलेबल करून दिवपाचें जे आयज म्हाज्या हितूनसून तांकां हांवें दिल्लें आसा जे आयज पाडेली सगल्यांक आयज हांव तांकां हे दिता कितें जे आयज पाडेली आयज नाल पाडून जे आपल्या फॅमिलीक जे हे करता ताका गव्हर्मेंटान खऱ्यांनीच बरो सपोर्टूय दिल्लो आसा. जे आयज तेंची रिक्स आहा पळय वयरसून पडलो जाल्यार गव्हर्मेंट तांकां इन्शुरन्सूय दिता त्या बाबतीक आनी तेज्या फॅमिलीकूय हांव हे दिता कितें तेंच्यांनी जे पाडेलीक मेहनत करता तेंची फॅमिली बरी आसची आनी तेज्या फॅमिलीक बरी शिकची भुरगीं बी तेंची
आनी बरे तेंच्यांनी आपल्या बापायचें नांव वयर काडपाची खूब गरज आहा. जे आयज मेहनत करता पळय ते अशी फकाणाची कामां न्हू, जे माडार चडप आनी इतले 1 आनी 2 माडार चडना ते दिसाक गेले जाल्यार 10-15 माडार चडोन तांकां ते कितें तरी दिसावडो तेंचो सुट्टा. ताका लागून तेंच्यांनी हांव सगल्यांक आशिर्वाद दिता, तेंच्यांनी आपलो धंदो कितें आहा तो बरो हितून जे आयज पाडेलीक जे आयज ते माडार चडटा ते बरें हें करून ताका देवान बरें तांकां ब्लेसींग दिवचें आनी ते तेंचो आपलो कितें हें आहा पळय ते फॅमिलीक तेंच्यांनी बरें हितून फॅमिलीक सपोर्ट दिवचो.